चवथ लागीं पावल्या आनी आमी सगळीं गोड गोड पदार्थ करपाक बिजी आसात. तातूंतली सगळ्यांत आवडटी आमची नेवरी. हातूंत हांवें स्टेप बाय स्टेप दाखयलां नेवरी कशी करपाची ती. हातूंत हांवें 3 तरेच्यो नेवऱ्यो करून दाखयल्या. गोड नेवरी, तिखट नेवरी आनी भुरग्यां खातीर खास चॉकलेट नेवरी. आसा गोड नेवऱ्यो, चॉकलेट नेवऱ्यो आनी तिखट नेवऱ्यो. आमी ह्यो 3 तरेच्यो नेवऱ्यो एकूच टायम करतलीं आनी खूब सादे आनी सोंपे पद्दतीन ह्यो नेवऱ्यो करतलीं आमी. तर सुरवात करुया. पयलीं आमी साजूक तुपा बरोबर हे ड्राय फ्रुट्स फ्राय करून घेतात. पयलीं रेझन्स, काजू बियो, बदाम आनी पिस्ता. हे 200 ग्राम रवो आसा तो बी आमी साजूक तुपान फ्राय करून घेवया. तेतून ड्राय फ्रुट्स घालया आमी. हे आमी फ्राय करून घेतलेले ते. रोस्टेड धवे तीळ, रोस्टेड खसखस 1 व्हडलो टेबलस्पून, 100 ग्राम सुकें खोबरें किसलेलें, 120 ग्राम पिठी साकर, टुटी फुटी, तांबड्यो आनी पाचवे कलरच्यो, अर्दो टेबलस्पून नटमेग आनी 5 धाकटे टेबलस्पून वेलचेचो पावडर. आतां हे आमी मैदा मळटा आसतना हे घालतलीं. तर अर्दो ग्लास आमी उदक घेतलां आनी तितून 40 ते 50 ग्राम रवो ॲड करपाचो. गरजे अनुसार मीठ ॲड करपाचें. 1 व्हडलो टेबलस्पून साजूक तूप घालपाचें. हें सगळें मिक्स करून घेवपाचें. हें सगळें आमी गॅसीर करून घेतलां, मातशें गरम करून घेतलां आनी मागीर हें सगळें मिश्रण आमी 150 ग्राम मैद्यान ॲड केलां. आतां तुमकां हें मळटा आसतना उदक लागचीं ना आनी तुपूय लागचीं ना. हें बरें मोवदार मळून घेवन 10 मिनटां खातीर रेस्ट केल्या उपरांत तेजी आमी आतां पाती करून घेतली. तर अशी आमी ही पाती करून पयलीं गुळे करून घेवया अशे नायफान कापून आनी मागीर ही अशी पाती लाटून घेवया. पाती पातळ लाटून घेवपाक जाय आनी तेतून मागीर 1 टेबलस्पून सारण घालपाचें, म्हणजे फिलींग घालपाचें आनी सायडीक अशें मातशें उदक लावून ही पाती पलटून घेवपाची आनी जोडून घेवपाची. ही आसा गोड नेवरी. तर तेका आमी असो हातीन बरो असो डिझायन करून घेवया आनी मागीर दोनी सायडीक बरी फ्राय करून घेवया. तिखट नेवरेक अर्दो टेबलस्पून मिरसांगेचो पावडर घातला आनी हें सगळें मिक्स करून आमी फिलींग करून घेवपाचें नेवरेक. ही तिखट नेवरेक आमी असो चिन्नीन असो डिझायन करून घेतला. ही चिन्नी आसा जी स्पेशली नेवऱ्यो करपाक आमी यूज करतात. ही आसा चॉकलेट नेवरी. हितून हांवें 1 व्हडलो टेबलस्पून कॅडबरी चॉकलेट पावडर घातला आनी ताका हांवें असो हो काट्याचो चमचो यूज केला डिझायन करपाक. तर हेका तिखट नेवरेक चिन्नी यूज केल्या डिझायन करपाक. ही आसा गोड नेवरी जी हातीन हांवें डिझायन केला आनी ही आसा चॉकलेट नेवरी ताका हांवें हो काट्याचो चमचो यूज केला. तर तुमी पळयल्या आसतल्यो 3 तरेच्यो नेवऱ्यो आमी केला आनी हें फिलींग पळया कितलें बरे तरेन भरून येयलां आमचें. तर एकूच टायम तुमी 3 तरेच्यो नेवऱ्यो करूं शकता आनी फुसफुशीत नेवऱ्यो जाल्यात पळयात ह्यो. तर ह्या चवथीक तुमी मुजगत ह्यो नेवऱ्यो करून पळयात. तुमकां सगळ्यांक चवथीच्यो उनवलीत परबीं. धन्यवाद.